खातीर आमचे आदले केरीचे पंच आणि आदल्यो सरपंच बाय मनीषा गावडे आणि प्रसन्ना नाईक हांणी मुखेल असो फुडारपण घेवन केरी आणि हो दुसरो कॅम्प आमच्या परिवारात आज घडून हाडिल्लो आसा. म्हाका दिसता अशेच तरेचे कॅम्प ज्या देवाचेर शिवरंजनी ह्या कार्यक्रमाक सुद्दां आमी मणिपालच्या हॉस्पिटलाच्या जोड पालवान घडून हाडिल्ले आशिल्ले. परंतु महिलांच्या विशयी जो आजार जो आसा किंवा आपण आपल्या दुयेंत जावचे पयलूच तेजी जर काळजी जर घेतली जाल्यार कितें आमचे जर संकट येणारे जे आसा ते टाळपाक शकता. आणि म्हणूनच वेळोवेळी जर आमी आपल्या आरोग्याची जर काळजी घेतली, तो चेकअप जर केलो जाल्यार म्हाका दिसता खूब बरें जावपाक शकता. कारण वयाची 45 वर्सां ज्या वेळाचेर आमी कंप्लीट करतात आनी तदनंतर बऱ्योचश्यो व्याधी लागू जातात आणि योग्य टायमाचेर जर आमी तेजो उपचार जर केलो नैसर्गिक उपचार जावपाक शकता. म्हणूनच कॅम्प घडून हाडप हें तितलेंच म्हत्वाची गोष्ट आसा. हेजी जबाबदारी, हेजी जाण आनी आपले कर्तव्य हे गोवा शिपयार्ड लिमिटेडच्या मॅनेजमेंटाक दिसले आणि हेल्थ सेक्टरान आणि एज्युकेशन सेक्टरान तांचो जो CSRच्या माध्यमांतल्यान ह्यो वेगळ्यो वेगळ्यो कार्यावळी घडोवन हाडटात. हांव आमदार ह्या नात्यान गोवा शिपयार्ड लिमिटेडचे मॅनेजमेंट आनी खास करून आमचे इश्ट वेदपाल कारे आनी बाकीचे सगळे तेजे डॉक्टर्स, नर्सीस, ग्राउंड स्टाफ हेंचे खूब मनापासून आभार व्यक्त करतलो आणि म्हजे ह्या प्रिय मतदारसंघान तेंचे हांव स्वागत करता. वेगवेगळ्याचेर आमी आरोग्य अशें म्हणटात, ते आरोग्य सांबाळप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. जेणे करून एक घरांत जर मनीस जर दुयेंत जर पडलो जाल्यार आख्खे कुटुंब तें आसा तें दुयेंत जाता. आतां दुयेंत कित्याक जाता? कारण आनी खास करून महिलांच्या विशयान उलयता, कारण महिला सादेसुदेर आपल्याक कितें जालां तें सहजासहजी सांगपाक येना. कारण तेंच्या एक मना भितर एक भिरांत आसता, म्हजो घोव रात दीस कामाक वता, म्हज्या भुरग्याचें पळयतलो काय म्हज्या आजाराचें पळयतलो. ह्या दुविधा स्थितीन म्हज्यो महिला खूब आसतात आणि शेवट मागीर जेन्ना उपाय ना त्या वेळाचेर खंय तरी दोतोरा कडेन वता आनी तें सांगचेच पडटा. पूण तो वेळ गेल्लो आसा. पूण वेळ तो येवचे पयलू त्या वेळाच्या प्रमाणे जर आमी जर आपले आरोग्याची जर कुयदाद जर घेतले जाल्यार म्हाका दिसता खूब बरें जातलें. आनी ह्याच दृश्टिकोनांतल्यान आजचो हो कॅम्प आसा. हांव चड कांय उलयनासतना हांव इतलेंच म्हणटलो की बरेचशा महिलांक मातशी थोडीशी लज दिसता की लज आमी धरपाक जायना. कारण लज जर धरले जाल्यार आमी केन्ना स्टेजीक पावपाना. ती पेज तुमी जी आज करून दुसऱ्यांक वाडटात किंवा कुटुंबाक जे वाडटात पळय थंय खुबशे अडथळे येवपाक शकता. आणि म्हणून हांव म्हणटलो ज्या विविध तरेचे टेस्ट जे स्क्रिनींग जे आज आमी एकंदरीत दिवसाभर करतले, हांव सगळ्यांक उपस्थित आशिल्ले म्हजे इश्ट मंडळी तुमचे सुद्दां डेंटल किंवा बाकीचे चेस्ट हे सुद्दां दादल्या खातीर सुद्दां हांगसर आज आयोजन केल्लें आसा. ते सुद्दां तुमी करून घेवचें. कारण आमी पळयतात, आमी एक वेळाचेर पळयताले की जो चेस्ट पेन किंवा कार्डियक जो आसा तो 60 वर्सां 70 वर्सां रेर आसतलो. पण आज व्हेरी सॉरी टू से एंड शॉकिंग न्यूज आहा की 27, 28, 30 वर्सांचे भुरगे सुद्दां ह्या दुयेंताक आज बळी पडिल्ले आसात. कारणां वेगळी वेगळी आसपाक शकतात आणि म्हणूनच आपण कितलोय जर तंदुरुस्त जर आसलो तर योग्य रितीन आमी कॅम्पाच्या माध्यमातून एखाद वेळ 1 वर्सान आमी कॅम्प घडोवन हाडटले. परंतु काही पैशाप्रमाणे खर्च करून तुम्ही हेल्थ चेकअप करप हे तितलेंच महत्वाचें आसा. आणि अत्यंत एक महत्वाची गोष्ट आमच्या दोतोरान सांगिल्ली आसा म्हणल्यारूच विकृती. बरेचशे जाण जेवनात, खायनात आणि आपल्या बारीक जावपाक जाय. पूण हे जे आसा पळय हे दोतोरान तुमकां बरे पैकी सांगिल्लें आसा. पूण हेजेच जर मुखार जर आमकां बारीक जर जावपाक जर जाय, वेट जर आमकां लॉस जर करपाक जर जाय जाल्यार
नॅचरल एक्सरसाइज जावप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. आमी वॉकिंग करपाक जाय, आमी रनिंग करपाक जाय, अध्यात्म मेडिटेशन करपाक जाय, योगच नंतर करी जाल्यार म्हाका दिसता आमचे आरोग्याची कुयदाद जावपाक शकता. आनी ह्याच अनुशंगान आमचे एकमेव ध्येय आसा. आमदार येयल्यात ते फक्त रस्ते बांदले, डेव्हलपमेंट केलो म्हणून आमचें काम सोंपना. खरें जर आमकां जर काम जर कितें जर करपाक जर जाय जाल्यार आमच्या प्रत्येक जो मनीस ह्या मतदारसंघात आसा आनी येता त्याची आरोग्याची काळजी घेवप हें तितलेंच म्हत्वाचें. जाणट्या लोकांनी आमकां सांगलेलें आहे की पोट भरच्या पयलीं एक उणी म्हणजे एक घास कमी जेवपाचो. ती आमची संस्कृती. हे प्रकृती आनी संस्कृती सारकी आमी मेंटेन करीत जाल्यार आमचें हेल्थ बरें उरता. आता हेच्या शिवाय तिसरी एक गोष्ट आसा ती विकृती. म्हणजे जाय मेळटा म्हणून जाय तितलें खावप, थोडेशें सामकें बारीक जावपाक जाय म्हणून कांयच खायनासतना खावप ही विकृती. जो पर्यंत आमी संस्कृती आनी प्रकृती मेंटेन करता पळय तो पर्यंत आमचें हेल्थ बरें उरता. आमी केन्नाच विकृती कडेन वचूंक जायना. गोवा शिपयार्ड लिमिटेडान लास्ट टायम आमी एक कॅम्प केल्लो, तितून आमकां आमच्या आमदाराच्या कृपेन उदंड प्रतिसाद मेळ्ळो आनी गोवा शिपयार्डाचे एक एम्प्लॉई प्रसन्ना ताणें तेन्ना रिक्वेस्ट केल्लो की हांगा एक कॅम्प करुया म्हणून. तेन्नाच आमी तो ठरयिल्लें की मार्चान आमी हांगा कॅम्प करतले. गोवा शिपयार्ड डिफरंट उपक्रम घेतात. कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑलमोस्ट वर्साक 4 crores आमी स्पेंड करता ऑन CSR आनी मोस्टली ते फंड वयता आमच्या हेल्थाक आनी गोवा मेडिकल कॉलेजीक. ऑलमोस्ट सिन्स कोवीड आमी 8 to 10 crores इक्विपमेंट हेल्थ डिपार्टमेंटाक आमी एका दिल्ले आसा गोवा मेडिकल कॉलेज.